लाँग पेंडींग इशू. 30-40 वर्सां जाल्यार आमी भुरग्यांसून आतां जाणटे जावपाक पावले आनी ही फुटपाथी ती परिस्थिती तुमी पळयलेली, गाडयो पार्क करून मेळ्ळे. खरेंच मना काळजांतून एमएलए बाब दाजी सारकेले देव बरें करूं म्हणटा. हो जो प्रोजेक्ट तेणी वास्को सिटीन हाडला हो इतलो सुंदर आसा. त्या प्रोजेक्टाक आमकां फुटपाथाक लायट्यो पसून आसा, पार्किंगाकूय स्पेस बरो मेळटलो, जंक्शन आसा. म्हटल्यार बरें, म्हटल्यार तुमकां येणाऱ्या काळान ह्या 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 6-7 म्हयन्यांनी भितर एक बरी सिटी म्हणून वास्को ही निवडली जातली. वास्को ही प्लॅन सिटी आहा, पूण खंय तरी मी मॅस जाल्लें आसलें, कित्याक कोणूच पळय नासलेलो. एमएलएन हे आपणाचो प्रोजेक्ट हो दिसवडो कसून करून घेतला आनी हाडला. हो येणाऱ्या दत्त आमचे दसरो जेन्ना जातलो सुरू, तेन्ना दसऱ्याच्या मागीर हो सगळो जो सिटीचो हें आसा तो काम सुरू जातलें आनी एक वास्कोकारांक एक बरी सिटी अशी मेळटली. आज खूब बरें दिसता. वत पडटकूच आमचेंय मातशें, आमच्याय मनाक मातशें बरें दिसलें. त्या पावसान आमी खूब लोकांक त्रास जालो ते पळोवन, तांचो लोकांचो त्रास पळोवन आमकां त्रास जातालो, पूण आमी कांय करूंक शकनाशिल्ले. आतां हें वत पळोवन आमकांय बरें दिसलें आनी हांवें जशें प्रॉमीस केल्लें, सगळे प्रोजेक्ट्स हे आतां स्टार्ट जातले. आतां स्वतंत्र पाथाचे स्कुलाचे ऑफिशियल इंजिनियर आमचो कामत आयला, सो तांकां सगळ्यांक घेवन हो स्वतंत्र पाथ म्हणटा तो वास्कोची एक लायफ लायन आनी स्वतंत्र पाथ म्हणटा तो सगळे वास्को कडेन इमोशनल एटॅचमेंट आसा. ती झाडां जावं, बाकीची सगळीं जावं, सो हे सगळे नवे करता आसतना आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून, म्हणजे आमचे जे वरिश्ठ आसा, आतां इंजिनियर दिलीप कामत हो ह्या स्वतंत्र पाथार रावपी मनीस, बाकीचे कोण कोण आमचे रहिवासी आसा, तांकां इनवॉल्व करून ही स्ट्रीट आमी कशी बरी करूंक शकता, पार्किंग वेवस्थीत कशें करूंक शकता. आतां तुमी पळयलें की पार्किंग करता आसतना गाडयेचे टेल जी उरता ती भायर उरता, सो ती भितर सारकी कसो आनी रोड फ्री कसो उरपाक शकता, लोकांक सवलत बरी कशी मेळूंक शकता, फुटपाथाचेर चलता आसतना लोकांक त्रास जावचो न्ही, पार्किंग करता आसतना लोकांक वेवस्थीत पार्किंग मेळचें, पार्किंग करतकूच ते टेल ताजी भायर उरची न्ही, हें सगळें करता आसतना झाडां बरी आसची जी आमकां शेडूय दिता, ताका चड आमकां हेंय करचें पडना. आनी अशें करून टोटल हो हो एक भाग जालो. आनी हो जो आमचो जंक्शन आसा, तो जंक्शनूय तुमी पळयला की आमी वायडन केला. हो आतां जंक्शनूय पुराय नवो जाता, ताजेंय सौंदर्यीकरण जाता. दोन प्रोजेक्ट आसा हे. सो हे दोनूय मर्ज करून एक प्रोजेक्ट असो जावन आमी वास्को भितर एंट्री मारता आसतनाच एक वेगळी प्रकारची एंट्री कशी जावंक शकता आनी बरें लोकांक कशें दिसूंक शकता, हाच्या खातीर आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून आमी हें केलां. नेक्स्ट आनी एक इन्स्पेक्शन जातलें, तातूंत हायवेचे ऑफिशियल्सूय हांगा आसतले.